नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी गोंयचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांकां पत्र बरोवन घटक राज्य दिसाची गोंयच्या लोकांक परबीं दिली अशी म्हायती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. राज्याची गिरेस्त संस्कृताय, आतिथ्य, पर्यटन क्षेत्र आनी भारताच्या उदरगती खातीर दिल्ल्या योगदानाची तोखणाय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केली. शिक्षण, मुळावी बांदावळ आनी नवनिर्माण मळार गोंयचे प्रगतीची तोखणाय करून राज्य आपले पर्यावरणीय समतोल आनी सांस्कृतीक अस्मिताय तिगोवन दवरून नवे मार्गदर्शक तत्वां साध्य करतले असो विस्वास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या पत्रांतल्यान उक्तायलो. गोंय दायज गिन्यान, त्याग, संशोधन, संस्कृताय, धैर्य आनी मोगाची भूंय गोंयांक पांचवेचार स्वयंपूर्ण आनी विकसीत करपाक जण एकल्या गोंयकारान वावुरचें अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. ते 40व्या गोंय घटक राज्य दिसाच्या कार्यावळींत उलयताले. समेस्त गोंयकार भाव आनी भयणीक 40व्या घटक राज्य दिसाच्यो हांव मना काळजांतल्यान खूब खूब उणवणीत परबी भेटयतां. आमकां अभिमान आसा ही 40 वर्सां पुराय कर 30 मे 1987 वर्सा ह्या राज्याक घटक राज्याचो दर्जो मेळ्ळो आनी दमण आनी दीव आमच्या पासून सायडीक वचून गोंय हें घटक राज्य जालें. आयचो दीस हो आमचो अस्मितायेचो आसा, त्यागाचो आसा, संस्कृतायेचो आसा आनी सामुहीक आकांक्षाचोय आसा. गोंयची खाशेली अस्मिताय, चरित्र आनी संस्कृताय तिगोवन दवरपी समेस्त गोंयकारांचे मुखेलमंत्र्यांनी उपकार मानले. फाटल्या 12 वर्सांत गोंयांत जायती उदरगतीची कामां जाल्यात. फकत भाजपाच्या डबल इंजन सरकाराक लागून हें शक्य जालें. गोंयचो एकचार तिगोवन दवरपा खातीर आमी वावुरतले अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. आयज सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीचेर जावपी मन की बात कार्यावळींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देशांतल्या आनी विदेशांतल्या लोकां कडेन आपले विचार मांडटले. म्हयन्याळ्या रेडिओ कार्यावळीचो हो 134वो भाग आसतलो. गोंय देशांतलें आदर्श राज्य थारपाचे वाटेर आसा, मात हें करतना फुडल्या पिळग्यां खातीर दोंगर, न्हंयो, दर्यादेग आनी गांव वाचवप म्हत्वाचें अशें गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी पणजे कला अकादमींत 40व्या गोंय घटक राज्य दिसाच्या कार्यावळींत उलयतना म्हणलें. We must create conditions where the young Goans can pursue their aspirations while remaining connected to the values and traditions that define this land. At the same time, development must be balanced with responsibility. Goa's rivers, forests, coastlines, heritage structures, villages and community life are precious assets. These must be protected for future generations. कोंकणी भाशेक आमी लिपीपुरती मर्यादीत करूंक फावना. तिची उदरगत आनी आमची भास चड समृद्ध करपा खातीर एकठांय येवन वावुरपाची खरी गरज आसा अशें फादर विक्टर फेरांव हांणी सांगलें. काल वेर्णा हांगा जाल्ल्या पयल्या अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य आनी संस्कृती महासंमेलनाच्या उक्तावण सुवाळ्यान तांणी आपले विचार मांडले. संमेलनाचें उक्तावण वालांका आलेमांव हांणी केलें. गोंय सरकाराच्या कला आनी संस्कृती खात्याच्या सहकारान ग्लोबल रोमी लिपी अभियान हे संस्थेन हें संमेलन घडोवन हाडिल्लें. कोंकणी भाशेच्या देवनागरी, रोमी, कन्नड, मलयालम आनी पार्सो अरबी लिपींनी बरोवपी कार्यकर्ते ह्या संमेलनान हाजीर आशिल्ले. सध्या कोंकणी भास लिपीवादांत अडकून पडल्या, हाका लागून फुडाराक हे भाशेचे उदरगतीक आडमेळी येवंक शकता. एकूच लिपी म्हत्वाची असो गैरसमज सगळ्यांनी पयस दवरचो. संवसारांत आनी आमच्या देशांतल्यो जायत्यो भासो आतां मरत आसात. भास जिवी उरपाक जाय. संकुचीत विचारसरणी आमी सगळ्यांनी सोडची असो उलो फादर फेर्रांव हांणी मारलो. कोंकणी ही आमची आवय भास अशें वेलंका आलेमांव हांणी ह्या वेळार सांगलें. ती आमची खरी वळख आनी घरान कोंकणी उलोवचें अशें तांणी मुखार सांगलें. उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन हांणी काल वैज्ञानीक आनी उद्देगीक संशोधन परिशदेच्या राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थेक भेट दिली. सुमार 11,000 किलोमीटर दर्यादेग लाभिल्ल्या भारता खातीर दर्या हो फकत एक संसाधन नासून एक जिवीत परिसंस्था आसा अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं खबरां वाचक तशें अणकारक पदा खातीर तात्पुरत्या कराराचेर पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधरप आसप गरजेचें. पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतीं आसची. ताका कोंकणी भाशेचें गिन्यान आसपाक जाय आनी अर्ज करपाक निमणी तारीख 1 जून 2026 अशी आसा. आयज राज्यांतल्या कांय वाठारांनी हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय पणजी वेधशाळेन उक्तायल्या. तशेंच फाल्यां मेरेन उश्ण आनी दमट हवामानाची शक्यताय आसा.
मडगांवच्या मनोहर पर्रीकर इंडोर स्टेडियमांत जाल्ल्या 16व्या राष्ट्रीय पावंड्यावेल्या कराटे सर्तींत गोंयच्या सारा प्रज्योत नायक हिणें 2 भांगरा पदकां जिखलीं. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.